वज्रे काणकोण हांगाच्या न्हंयक 2 जाण भुरगे चिमुकले भुरगे आज बुडले. डिटेल म्हायती अशी की ऋत्वेक आनीक ध्रुव अशी ते भुरग्यांची नांव जावन आसात. ऋत्वेक हो नंदनगद्दा कारवारचो, हो सयऱ्याक सुटी पडल्या म्हणून सयऱ्यागेर रावपाक येयल्लो आनी ध्रुव हो 4 वर्सांचो भाटपाळ हांगचो जे बुडल्या थंयच्यान 4 जवळ जवळ अर्द किलोमिटर तांचें घर आसा. 3 जाण भुरगे मेळोन घरा कडेन सांगनासतना हांगा न्हांवपाक गेले. उदकाचो अंदाज कळनासतना 2 जाण भुरगे बुडले. एकलो वयर आशिल्लो ते बुडले म्हूण कळटकीर वयर येना म्हणटकीर तिसरो भुरगो आशिल्लो ताणें धांवत येवन घरा कडेन इन्फॉर्म केलें. शेजाऱ्यांक कडल्यान आमकां अशें कळोन येता की जो बंदारो आसा वज्र्यांक, त्या बंदाराच्यो प्लेटी खंय काल काडलेल्यो, ताका लागून उदकाचो फ्लो चड येयलो आनी हे बुडले असो तेंचो अंदाज आसा. जेन्ना हे बुडले म्हूण कळटकीर त्या भुरग्यांक सांगतकीर सगळे शेजाऱ्यांनी धांवाधांव केली. गांवच्या लोकांनी धांवाधांव केली आनी तांकां सोदून काडले आनी तेन्नाच ते गेल्ले आशिल्ले अशें तेंचें म्हणणें आसा. नंतर फायर ब्रिगेड आनीक एम्बुलन्स येवन तांकां काणकोण हॉस्पिटलांत हाडले, पूण ते ब्रॉड डेड तांकां डिक्लेअर केल्ले. कितें हांगा अरे आज सकाळी मरे आता भुरगे 3 जाण भुरगे ह्या वाड्या वयले म्हळ्यार हांगा संभाजीनगर दुप्यामाळ म्हणटा त्या घरा आसा तेंगेर हांगा त्या घरांतले भुरगे 3 जाण भुरगे, 2 जाण 6 ते 7 वर्सांचे आनी एकटो 8 ते 9 वर्सां हेजे हितूंतल्यान 3 जाण भुरगे अशे येयले मरे. ते म्हाका दिसता सादारण हांगच्यान 1 किलोमिटर आहा ते घर तेंचें घर. घरा आसा ती 1 किलोमिटर आहा. तेजे सकयल शेत आसा, शेतांतल्यान ही न्हंय आमगेली न्हंय दिसता ती न्हंय आहा. ही न्हंय आतां हांगा उदक जावं ते म्हाका दिसता अशे भुरगे सांजे मागीर बी येताले दिसता न्हांवपाक, कित्याक तांकां नाल्यार वयवाट आसा हेजी. आनी ते भुरगे आयले आनी 2 जाण भुरगे बुडले पळय. कपडे बी हांगा तेमी कपडे बी हांगा काडून उडयले. ह्या भुरगे ते देंवोन गेले न्हंयक आनी बुडले 2 जाण भुरगे. आनी तो व्हड भुरगो एकटो आसलो तो मागीर धांवोन वचून घरा कडेन तांकां बाकीची फॅमिली सांगलें आनी तेजे नंतर लोक थंयचे धांवोन येयले. मागीर फायर ब्रिगेड आयली. तांकां कळटकीर फायर ब्रिगेडीच्या लोकांनी तांकां आमगेले हे आसता फायर ब्रिगेडीचे तेमी काडले हांगच्यान. आनीक हे भुरगे 2 जाण डेड जाले त्या टायमार. पूण आज कितें बंदाराची प्लेटी बी कितें काडल्या खरी? आजूच म्हाका दिसता बंदारा प्लेटी काडून उदकाचो मातसो लेवल वाडलो आनी उदक हांगा कमी आसलें. आयज ते मातशें लेवल वाडलेल्यान म्हाका त्या भुरग्यांक अंदाज आयलो नासता म्हाका त्या भुरग्या उदकाचो. एक्झॅक्टली कितें जालें? म्हाका एक फ्रेंडान फोन केलो की सकयल वजऱ्यांक कोण 2 जाण भुरगे न्हांवपाक गेलोले, बुडली म्हणून मातशें यो म्हणून पळोवपाक. सो हांव गेलो थिंगा. थंय जाल्यार त्या फ्रेंडान म्हणलें म्हाका की ते बुडलाय, मातशें दिश्टी जाल्यार पळय म्हणून. उदकांत देंवलो तेन्ना मागीर पयलें हांवें उदकां पयलें दिश्टी पडटा काय म्हणून. दिश्टी पडले म्हणटरी हांव मागीर उदकांत गेलो म्हणटरी पयलीं तो ध्रुव म्हणटा तो भुरगो म्हाका मेळ्ळो. ताका काडला वयर दिलो आनी मागीर दुसरे भुरगे हांव मागीर सोदपाक गेलो म्हणटरी तो कितले वर्सांक सुमार आसतलो? तो एक 5 वर्सां सुमार आसतलो. तो उबरलो? ना सकयल जमणी आसले. आनी दुसरो थिंगा त्या सायडीन आसलो. ताका मागीर हांवें वयर काडलो. दोनी एके कडेन बुडले? हय एको कडेन आसलो. पण आशिल्लो तांकां जीव बी नाशिल्लो? ना जीव बी ना न्ही. कितले डीप आयले सादारण उदक? एक आसतले 3-3.5 मिटर सुमार. ओके. 3.5 मीटर खोल हितून बुडलो तो दोगां.